Goa government to launch Tika Utsav 3 for 18 to 44 years. It will be a walk-in vaccination drive, said Goa CM Dr. Pramod Sawant on Wednesday. पण आमचो विचार चल्ला की टिका उत्सव 3 आम्ही परत एकदा सुरू करपाच्या विचारान आसा. 18 to 44 ग्रामपंचायत लेवलाचेर आम्ही वॅक्सिनेशन व्हरतले. सगळ्यांनी जर सहकार्य करीत आम्ही व्यवस्थित रित्या सगळ्या जाणांक ओके त्या माध्यमांतल्यान वॅक्सिनेशन दिवपाक शकतले. थोड्या जाणां खातीर तर मातशें पोटान दुखताले लोकांच्या, तितूर वचना हांव, बट तो खरोखरूच सांगता टिका उत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमी खूब लोकां पर्यंत पावले आणि खरोखरूच लोकांनी खूब बरो रिस्पॉन्स दिलो. पंच, सरपंच, काही आमदार हांच्यांनी बरें काम केलां. Decision whether to extend Goa state level curfew will be informed later, CM told reporters on 9 June 2021. तो मागीर सांगता मरे 14 तारखेक. CM also clarified that ivermectin was not purchased for prophylaxis treatment. चुकीचो आरोप जे आहा पळय न्ही रे करीत आसा. परत सांगता म्हणजे हेल्थ मिनिस्टरान काल विश्वजीत हांगा बसला, तेणी काल क्लियर केला आमी फॉर द प्रोफिलॅक्सिस ट्रिटमेंट म्हणून आयव्हरमॅक्टिन विकत घेवंक नाशिल्ली. अजून एकूय हे 22 कोटीचा चुरडा बिरडा जे म्हणटा पळय न्ही, ही लोकांच्या मदीं गैरसमज पसरपाचो हो प्रयत्न आसा. आमी खंयसरूच प्रोफिलॅक्सिस ट्रिटमेंटा खातीर आयव्हरमॅक्टिन विकत घेवंक नासली. आयव्हरमॅक्टिन विकत केन्ना घेतलेल्यो जेन्ना आमी होम आयसोलेशन किटात दॅट टायम इट इज एप्रूव्ड बाय द ICMR. हांव परत सांगता तेन्ना तांच्यांनी एप्रूव केल्ली आनी आमचो होम आयसोलेशन किट वीच इज रिकमेंडेड बाय देम ऑल्सो इन अदर स्टेट. तेद्या वेळार डॉक्सिसायक्लिनूय आशिल्लें, आयव्हरमॅक्टिन आशिल्लें, विटामीन C आशिल्ली, विटामीन झिंक आशिल्लें, टॅबलेट झिंक, ह्यो सगळ्यो तेन्ना विकत घेतलेल्यो. आतां जे आसा जेन्ना ICMRन कॅन्सल केलें, सो दॅट ऑन दॅट सेम फायल आय हॅव रिटन आमी ड्रॉप केलो प्रपोजल. त्या खातीर 22 कोटीचे आमी विकते घेतले आनी आतां तेजो हे केलो चुकीचो अर्थ आसा. पयलीं समजून घेवचें आनी मागीर बातदारांनी बरोवचें त्या विशयाचेर. Subscribe to Goa First News and Entertainment channel and click on the bell icon and never miss any update.